ह्या दिसांनी राती ल्हान आनी दीस व्हडले म्हणून आमी सुटले, नाल्यार रातभर हीट वेवीन आमी मरपाचे. आतां ह्या कोकिळाकय हीट वेव लागता काय कितें खबर ना, पूण ही अंसाभाटान जें झाड आसा फायकस पॅरासायटिका, ताज्या फळांचेर ताव मारपाक ही येतात. ह्यो कोकिळा येतात, सांजच्यो बसतात त्यो, रातचो एक फराळ करून त्यो वतात. ती खातना दिसतात, चुचीची हालचाल दिसता. म्हणटकीच हें सगळें म्हाका बसून हांगा आतां टी व्ही पळयता आसतना म्हाका हें चित्र दिसता. हें मनशाचें चित्र. हे सगळे मनशान तयार केल्ले सगळे इक्विपमेंट्स. आनीक हें भायलें निसर्गाचें चित्र. अशें विचित्रच चित्र हें आसा. आनी मदें मनीस बसला. हें निसर्गाचें चित्र आनीक हें टीव्हीचें आमचें चित्र. ही दोनी सुखां आतां आमकां मेळटात म्हापशान आनी आमी ती घेतात.